मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन कुळ मुणकाराचो कायदो सोडोवपाक शक्य जायना काय कितें असो मोठो प्रस्न निर्माण जातात. म्हणून SC/ST कमिटीचो गोंयचो चेअरमॅन दीपक करमलकर डायरेक्ट कृषी मंत्री रवी नायक हांकां बोट दाखयता काय कितें, खंयचे डिपार्टमेंट कितें काम करपाक शकता, खंयची मिनिस्ट्री कितें करपाक शकता, हें म्हाका दिसता दीपक करमलकराक विसव पडलेलो आसात. देखूनच हो काल इतलो मोठो बोवाळ जालो. हाका दिल्ली रवी बाब नायकान जाप तुमीच आयकयात. टॅनन्सी आणि मुणकाराक हांव रवी सरा कडेन मागता की ताणें जे आमचे सगळे ST भावाचे एक घराणे आसा की हे टॅनन्सी एक्ट आणि मुणकार एक्टा तो प्रोसिजर मातसो सिम्प्लिफाय करचो. तेन्ना तेजे कडेन मागता जाय जाल्यार आमी केन्नाय येता तूं सर आमकां आपय हे तुजे कडेन घराणे ते मुणकार कायद्याची कुळ कायद्याची म्हाजे कडेन ना, ते रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट बाबूशाय दिल्लें आसा. मुणकारूय कायद्याचें ना आनी कुळ कायद्याचें ना. हांवें आनी सोबत लायलें सगळें म्हाजे कडेन ना. कितें करूं रे? आमचे आदरणीय रविबाब नायक आसात, जांकां बारीक समाजाचो पुळको आसा. दीपक करमळकर आमकां व्हडली वळेरी सांगपाक लागलो की कुळ मुणकार कायदो हे कसयले ते कसयले बिलून त्यो काणयो आतां सांगपाच्यो आमकां आयकपाच्यो ना. दीपक बाब, आज आमकां कितें करपाची गरज आसा तर सगळ्यांनी एकठांय येवन हें जावपाक जाय. हे शिटकावणी सांगपाची गरज आसा. ते कायदे कोणेन केल्ले आसात, कायद्या खातीर आमी जावना, आमचे खातीर कायद्यान जाल्ले आसात. बदलयात कायदे, बदलयात. अरे कायदेच घेवन जर आमी जर वोजे जर माथ्यार जर घेवन बसतले जाल्यार म्हाका दिसता आमी चेपतले. म्हणून हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की तातूंतल्यान मार्ग काड. कायद्याचेर बोटां दाखोवं नाका. कायदे करपा खातीर आमी आसात हांगसर. कोण विरोध करता ते पळोवया मरे, कोणाचे पितळ उगळे करपा ते करुया मरे पितळ. पूण सांगा कमिशनाच्या माध्यमांतल्यान, डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान, अरे म्हाका लज दिसता, म्हाका वायट दिसता. आज एक जेणीन हो गांव वसयलो, जेणीन ह्या गांवाचेर गांव घडयलो, तेंचे आज घराक एक चिरो जर लागतलो जाल्यार भाडकार उबो जाता. अरे जेंचे घराक जर एक नळे आशिल्ले जर आमी टेर्रास जर घातलो जाल्यार आमचेर ऑब्जेक्शन फायल करचें पडटा. अरे कोण हे भाडकार, खंयच्यान आयले हे नोडपाक आमकां? अरे आमी तुमच्यो जमनी मागल्यो, आमी फक्त रावपा खातीर घर बांदले. तेजे खातीर आज दीस फिक्स करात. एक दीस जर मामलेदाराच्या ऑफिसान जर अमके दिसा भितर एक मुणकारा खातीर जर घरा खातीर जर एप्लिकेशन जर आयले, ही ट्रायबल वेलफेअराची स्कीम आसा, ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटान डायरेक्शन दिवप हे तितलेंच महत्वाचें आसा की 25 दिसा भितर हे एप्लिकेशनाचो सक्षमोक्ष लावपाक जाय. अरे कोण भाडकारा 300 स्क्वेअर मीटर जमिना खातीर जर ह्या भाडकाराचे दिल्ली किंवा आमच्या अमेरिकेत रावणाऱ्या भाडकाराचे वाट पळयतलो जाल्यार म्हाका दिसता गोंयकारां खातीर कांयच जावपाक शकना. आनी जेन्ना हो मूळ गांव वसिलो ताचे